श्री गजानन महाराज की जय। 5 दिसाचो गणपती पावयलो तरी पुणून गणपतीचो आणि चवथीचो हँगओव्हर वचूना। कांय जाणांगेर 7 दीस आणि ताचे परस चड दिसांचो गणपती आसा। आमी चवथ सुरू जाली चवथीच्या दिसा सगळ्यांक अपील केल्लें की तुमच्या घरच्या गणपतींचे देखावे, गणपतीच्यो मुर्तीचो फोटो किंवा व्हिडिओ आमकां धाडात। आमकां सुरवातेक दिशिल्लें की काय 100-200 लोकूच धाडटले म्हणून, पुणून जे तरेन आमकां रिस्पॉन्स आयलो ते तरेन आमकां इतलें बरें दिसलें की सगळ्यांक देव बरें म्हणपा खातीर हो आमी व्हिडिओ काडटा। सुमार 6548 6548 व्हिडिओज, फोटोग्राफ्स आमकां मेळ्ळ्या गणपतींचे आनी देखाव्याचे, आनी तातूंतले सगळे आमी आमच्या वेगवेगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मा वयल्यान प्रसिद्ध केल्या। लोकांचो रिस्पॉन्स अजूनय येता। 5 दिसाचो गणपती पावयल्या उपरांत सध्या 7 दिसाचे गणपतींची मुर्त्यांचे फोटो आणि देखाव्यांचे फोटोय सध्या येतात। कांय जाणांनी गणपती पावयल्या पूण देखावे तशेंच आसा, तांचेय फोटो येतात। सो देव बरें करूं म्हणटा। तुमी जितलो मोग दिलो तो पळयत जाल्यार गोवा न्यूज हब ही गोंयची एक प्रमुख वृत्तवाहिनी किंवा न्यूज पोर्टल म्हणून फुडें आयला। आमी पळयता आमकां जो रिस्पॉन्स आयलो तो पेडणे ते काणकोण म्हणसर 70तल्यान, फोंडेच्यान, मडगांवच्यान, पणजेच्यान इतलेच न्ही जाल्यार बेंगलोरच्यान, मुंबयच्यान, सिंधुदुर्गांतल्यान आनी कारवारच्यान सुद्धा लोकांनी आपले फोटो गणपतीचे आनी देखावे धाडले। हाजो अर्थ असो की सध्या जे आमी नंबर 3 स्थानाचेर आसा गोंयान मिडियाचेर, ते स्थान आमचे वाडटले आणि नंबर 1 जावपा खातीर तुमच्या सगळ्यांचो आशिर्वाद आणि मोग आसतलो। चवथ सोंपल्या पूण तुमचो आनी आमचे मदलो संबंध किंवा मोग सोंपुना। सो हाचे फुडें बी तुमच्या घरान कितें कार्य आसत, तुमकां अशें दिसता की ह्या कार्याचो फोटो चड लोकां कडेन पावचो जाल्यार तो आमकां धाडचो। आमचो WhatsApp नंबर तुमचे कडेन आसाच, सकयलूय आमी बरयता WhatsApp नंबर, ताजेर धाडचो। आमी तो फ्री पब्लिश करतलो। कित्याक आमकां दिसता की तुमचे घरचे गणपती आमचे घरचे गणपती आनी ते घालपा खातीर कोणा कडल्यान पयशे घेवप हें आमकां बरें दिसना। गोवा न्यूज हब पयलीं पासून आपल्या वाचप्यांच्या बळग्याचेर वयर सरला आनी हाचे फुडेंय बी तुमी दिल्ल्या मोगाचेर आमी वयर सरतले। तुमी जर आमकां फॉलो करूना फेसबुकाचेर जाल्यार प्लीज फॉलो करा गोवा न्यूज हब फेसबुकाचेर। यूट्यूबाचेरूय आमकां सबस्क्रायब करा। ट्विटराचेर फॉलो करा जर तुमी ट्विटराचेर आसत जाल्यार। आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें तुमचे मोलाचे कॉमेंट आनी कॉमेंट करता आसतना चिंतून आनी पॉझिटीव कॉमेंट चड करून दियात। ताका लागून जर आमची चूक जाल्यार नॅगेटिवूय दिया, पूण चड करून ज्या कॉमेंटाक लागून आमी फुडें वचपाक शकतले तशेंच कॉमेंट दिया आनी आमकां गायड करा। पळयत रावात गोवा न्यूज।